Welcoming the central's approval for the IIT Goa campus, MLA Sudhin Navlikar said Bandora is set to gain national recognition as an emerging education hub. He stated that with 8 buildings already in place and 16 more planned, the institution will benefit local students while attracting learners from across the country, bringing pride and recognition to Bandora and the people of Madkar. आणि NIT दोन्ही कॉलेजी हाचे पयलीं गेली 15 वर्सां गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीच्या कॅम्पसां चालू आशिल्ली. पयलीं आयली NIT, त्या नंतर आयली IIT. सगळे चीफ मिनिस्टरांचें स्वप्न आशिल्लें ही दोन्ही कॉलेजां युनिव्हर्सिटी ज्यो आसात तांची कॉलेजां गोंया येवच्यो. आणि त्या प्रमाणे NIT आयली ते बरे तरेन जाले. आमचे घरचे भुरगे जे आज पायलट जावन हांगा आसात ते सुद्दां ह्या कॉलेजीत शिकून पयले 10 पास जातात बाय गोवरी NIT. आणि त्या नंतर आता NIT आमची उपळी ह्या भागात. आणि प्रश्न आशिल्लो IITचो, IIT येदी व्हडली जमीन आमचे कडेन एवेलेबल नाशिल्ली. आणि त्या खातीर प्रत्येक कडेन गेल्या नंतर लोक ताका ओपोज करताले कित्याक खूब मोठी जमीन तांकां जाय. पूण जेन्ना प्रपोजल अशें आयलें की कमीत कमी जमीन जर तांकां मेळ्ळी जाल्यार तांणी थंयच कित्याक करतली काय म्हणून. आणि गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीन 1963-64 ही सबंद जमीन त्या वेळार जरी एअरपोर्टा खातीर एक्वायर केल्ली, त्यानंतर गोवा इंजिनियरींग कॉलेज कॅम्पस ह्या जमनीत जालो. आणि तो 1968 हे काम चालू जावन 1971-72 ताचें इनॉग्रेशन जालें. आणि ह्या हातूंत 4.5 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन तांकां दिवंक शकता अशें टेक्निकल एज्युकेशन बोर्ड आणि गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीन डिसायड केलें. जेन्ना ही न्यूज म्हाका कळ्ळी तेन्ना हांवें सांगलें ह्या इतल्या एरियेंत जर ते करूंक शकता आसत जाल्यार नक्कीच ही जी IIT इंजिनियरींग कॉलेज कॅम्पसां चलता आमचे सगळे जी कंडिशन आसा आमचे बांदोडा पंचायतीची आसा, आमचे थंय कटमगाळ आसा, त्यानंतर आमचे धनगर समाज आसा, त्यानंतर आमच्या कटमगाळीची लोजां आसा, दादण समाज आसा, हांकां सगळ्या सांबाळून जर त्यो गोश्टी जर जाता आसत जाल्यार ताका सुदीन ढवळीकराचो पाठिंबा आसा. आणि त्या प्रमाणे आज हे सगळे 4.5 लाख स्क्वेअर मीटर जमनीत हे IIT मुखार जावपाक जाय अशें दिसता म्हाका. ती जातली की ना हें हांव सांगूंक शकना, कारण प्रत्येकाच्या मनात वेगवेगळे विचार आसतात. गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियान ह्युमन रिसोर्स डिपार्टमेंट जो आसा तांणी आज लेटर दिलां की आमकां मान्य आसा म्हणून. पूण मान्य जरी असलें फुडले सोपस्कार पूर्ण करता आसतना तांणी योग्य रितीन गांवचे सगळे गांवपण लक्षांत घेवन सगळे मुखार वचचे. आणि ताका आमी आमचे सगळे कॅबिनेटाचो परमिशन आसतलें, मुख्यमंत्र्याचें परमिशन आसतलें, त्या खातीरूच हें सगळें जाल्लें आसा. आणि बरे तरेन सगळ्यांनी ह्यो गोश्टी जर केल्यो आमच्या गांवांक एक वेगळेपण आणि मोठें नांव आमच्या वर्ल्ड नकाशार वचलें. जशें आतां IIT बॉम्बे, IIT दिल्ली, IIT मद्रास अशें म्हणटात तशें IIT गोवा बांदोरा म्हणून. आणि आमचें हें नांव जें आसा तें वर्ल्ड नकाशाचेर डेफिनेटली एज्युकेशन हब आसात तो. आणि एक तुरो तातूंत पडटलो आणि आसाय बी IIT अजून आसाय बी जवळ जवळ 8 बिल्डिंगो IITच्यो आसा, त्या शिवाय हॉस्टेलां आसात. पूण आनी मुखार जवळ जवळ 15-16 बिल्डिंगो येतल्यो आणि ताचें श्रेय हें गांवकाऱ्यांक आसतलें अशें म्हाका दिसता. हे मोठे मतदारसंघाकूय आसतलें आणि गांवच्या लोकांक आसतलें. इम्पॉर्टंट हें गांवच्या लोकांक आसतलें आणि तें खरें श्रेय आसा अशें म्हाका दिसता. खंयचीं भुरगीं येवं, गोंयचीं भुरगीं शिकूं, आमचीं भुरगीं शिकूं, पूण ही जें खरें मोठेपण ह्या हातूंत आमकां मेळटलें.